सगळीं उबी रावया. सुरवातेक आमी गीत गावया A29 पेज 15. A29. Puracha mundira anutang didor surya Piso aito amchi purbitu novikit rutun gauya Suram cetare tai gurun suntusan ula suruya Kushin borun amchi karsang bewak burvik moima nirun turin liuya Alleluia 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 बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या येशू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसू तुमचे सोवे आसू. मोगाळ बाबा भयणीनो, कुशालकायेचे उमाळ्यांनी भरून आयज आमी आमच्या फिरगोजेच्या पात्रोनांची जोआंव बाप्तिस्ताची दोबाजीक परब समोरुमतांव. आयची परब आमचे सवे सुम्याचें हाजीरपण ओळखून ताची कुशालकाय अनुभवून ताकाच गोवाय दिवंक आमकां उलो करता. जोआंव बाप्तिस्त एक काळजीदार प्रवादी कसो जियेलो. बावतिजमा दिसा तावन आमी सगळीं प्रवादी जाल्या. आयची परब आमी काळजीदार प्रवादी कशी जियोंक आमकां उलो करता. परिस्थितीक लागून आमच्यान प्रत्यक्षान मिसांत वांटो घेवंक जायना, तरी घरांतूच रावून ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी वांटो घेवया आनी जोआंव बाप्तिस्ताच्या मजतीन देवाचो आशिर्वाद आनी कृपा सगल्यांक मागुया. भयणी भगिनो, आयज ही आमचे फिरगोजींत बागेवन जोआंव बाप्तिस्ताची परब भावार्थान आमी समोरुमतना ताची देख आमी घेवया. ल्हानविकायेन आमी जिवया, स्वताक आमी गोवाय दिवया आनी भावार्थान जिवंक आमी वावरया. इंच करूंक जेजूक आमचे मदीं दवरून सदांकाळ ताची नीज गोवाय कशे जिवंक आमकां कृपानी बोळ ह्या मिसांतल्यान मागून घेवया. आनी घडीक सबार पावटी आमच्या जिवितांत जेजूक गोवाय दिवंक आमी फाटीं उरल्या. दूख आमी धरून ह्या वेळार खालतिकायेन बापाच्या बोगसण्यांक उलो करुया. हांव पातकी सूर पुतविदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारान बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो गूढ अपराध. ह्या बसोत भागेवून सदांच सांगवार मरेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकलूत करूंक आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन.
इष्टा संसारी सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या राया सर्ववेदा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका तीन वाजता तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका वाकांता महिमा देवाकू सुर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सोम्या जिसू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाची शिरी तू संसाराची पाकाटाय आमची काकलूत कर तू बापाच्या उस्या बसलाय आमचे मागणे ऐकून घे महिमा देवाकू स्वर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी कित्याक पवित्रात्म्या संगती देवा बापाची मोहिमेन जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पोफी एकलोच तू येशू एकलोच तू परमेश्वर महिमा देवाकू स्वर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी प्रार्थुया सर्वेस्परा तुवें बासायलेल्या सोडवंडाराक घेवंक तुजे पोरचेक तयार करचे खातीर भाग्यवंत आवाक तुवें उपसोयलोय आमचे आदले पातकी जिणेक पाठ करून आमच्या सोडवंडाराची सुचो सगळ्या काळजान पाटलाव करूंक आनी भाशेन शांती आनी संतोश सोडूंक आमकां तुज्या भुरग्यांक करपा दी आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना इजायस प्रवाद्याचे पुस्तकावेलें वाचप जुव्यानो म्हजें आयकून घेयात पयशिल्ले लोकांनो म्हाका चीत दियात हांव जल्मचे आदीं सर्वेस्परान म्हाका आपयलो म्हजे आवयच्या कुसव्यांसून ताणें म्हाका म्हज्या नांवान उलो केलो तोरसादी सारकें ताणें म्हजें तोंड केलें आनी आपलेच हाताचे सावळेन म्हाका लिपयलो ताणें म्हाका पाजलोले बाणा सारको केलो आनी आपल्या पोतयांत लिपोवन दवरलो ताणें म्हाका म्हणलें तूं म्हजो चाकर तूं म्हाका वडवी काडटलोय पूण हांव अशें चिंततालो हांव निरफळीन वावुरतालो बेश्टोच हांवें सगलो म्हजो जीव जोरयलो तोरी आसतना
सर्वेस्वर म्हजे हक सांबाळटालो आनी देवाचें हातान असलें म्हजेंय ना. सर्वेस्पराच्या दोळ्या मुखार म्हाका मान मेळ्ळो. म्हजें बळ म्हणल्यार म्हजो देवूच. हांवें ताची सेवा करूं, जाकोबाक ताचेशी पोत्तून हाडूं, इस्रायल पोरजेक नव्यान ताका एकठांय करूं, म्हजे आवयचे कुसव्यान सर्वेस्परान म्हाका आकारलो. तर हो सर्वेस्वर म्हाका आतां म्हणटा, तुवें सेवा केल्यार पुरो ना. जाकोबाची कुडां नव्यान उपजल्यार पुरो ना. इस्रायलाच्या उरलोल्या लोकांक पोत्तून हाडल्यार पावना. प्रितुमीच्या शिमा पर्यंत म्हजी सोडवण पावचे खातीर हांव तुका राष्ट्राचो उजवाड कोत्तलो. देवाचें उतोरें. देवाचें बुडुपकार. आयकलेल्या उतराचो जबाब जावन आसा, तुवें म्हाका रोचलाय म्हूण हांव तुका दिनवासतां. आमचो जबाब गावून जातलो हे परी. सर्वेस्परा, तुवें म्हजो ताव घेतलाय. तूं म्हाका वळखताय. हांव केन्ना बसतां आनी केन्ना उठ्ठां तें तूं जाणय. म्हजे मनांतलीं चिंतनां पयस तावन तुका तावी. हांव चलता की आड पडटा तें तूं पळयताय. सगल्यो म्हज्यो कोरण्यो तुजे मुखार उक्त्यो. जबाब. सांद्यान सांदो म्हजी कूड तुवें घोडलें. म्हजे आवयच्या कुसव्यान तुवें म्हाका विणलाय. म्हजें सोय म्हणल्यार एक ओझा. सगलीं तुजीं कर्तुत्वां ओझेपाची. ताचे खातीर तुका दिनवासतां. जबाब. म्हाका गुप्ती आकारतालोय तेन्ना आनी भुंयच्या गोपांत म्हजी कूड घोडटालोय तेन्ना म्हजी तुका पुरीपूण वळख आसली. म्हजे प्रकृतीचें कांयच तुका गुपीत नासलें. जबाब.
दोन दुताच्या इतिहासा वेलें वाचप. पावलून म्हणलें, तांचो राजा जावं देवान दाविदाक उपजयलो आनी ताचे विशीं गोवाय दिवन म्हणलें, म्हज्या काळजा सारको म्हाका जेसेचो पूत दावीद मेळ्ळा. सगल्यो म्हज्यो कुश्यो तो करतलो. आपले बावसावणे पोरमोणें दाविदाचे सोंसेंतलो देवान इस्रायलाक जेजू सोडवणदार उपजयलो. जुआवान आख्खे इस्रायलाचे पोरजेक जिवीत बदलपाचें स्थान परगटलें तेन्ना ताच्या येण्याची खबर ताणें सांगली. आपल्या जिविताचें काम सोंपोवच्या वेळार जुआवान म्हणलें, तुमी चिंततात तो हांव न्हय. म्हजे फाटल्यान आनीक एकलो येवचो आसा आनी ताच्या वाणाच्यो वाद्यो सोडूंक म्हाका फावना. म्हज्या भावा भयणीनो, आब्रामाचे कुळयेचो पुतादुआनो आनी तुमचे मोदें देवाक भियेतोल्यानो, हो सोडवणेचो निरोप देवान तुमकां धाडला. देवाचें उतोरें. देवाचें व्हड उपकार. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Gesù Cristace शुभ वर्तमान. Mój Matko Sonia. एलिझाबेथ प्रसूत जावचे दीस पावले आनी तिका एक भुरगो जालो. देवान तिचे ताई व्हड दया दाखयली म्हूण आयकून तिची शेजा सामारी आनी सोयरी दायरी तिका परबी दिवंक आयली. 8व्या दिसा बाळकाची सुनोत करूंक आयली आनी ताच्या बापायच्या नांवा प्रमाणे जाकार्यास म्हूण ताका नांव दवरूंक सोदताली. पूण ताची आवयन उतर घालून म्हळें, ना, ताका जुआंव म्हूण नांव दवरूंक जाय. आनी तांणी तिका सांगलें, तुज्या गोत्रांत त्या नांवाचो कोणूच ना. तेन्ना ताका कोण नांव दवरचें काय म्हूण ताच्या बापायची कुशी सोदून काडूंक तांणी बापाय कडेन कुरवो करून विचारलें. आनी ताणें फोळी मागून घेवन तिचेर बरयलें, ताचें नांव जुआंव. आनी सगळीं अजाप जालीं. त्याच वेळार ताचें तोंड उगडलें, ताची जीब सुटली आनी देवाची तुस्त करून तो उलोवंक लागलो. सगळ्या शेजाऱ्याक
भिरांत लागली आनी जुदेयाच्या आख्या दोंगरी मुल्कांत ह्यो खबऱ्यो गाजल्यो आनी आयकतेल्यांनी त्यो आपल्या मनांत रिगोवन म्हळें, हो भुरगो कसलो उतरतलो सो तुमकां दिसता. आनी खऱ्यांनीच देवाचो हात ताचे सोबे आसलो. आनी बाळोक वाडटा वाडटा बुदीन ओकोंड जायत गेलो. इस्रायलाक सोबेमाजार दिश्टी पडोवेर तो ओरोण्यांत रावलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वगणे तुका क्रिस्त. मोगाळ बाबा भयणानो, देव जेन्ना मनशाक ह्या संवसारांत पाठयता त्या दर एक मनशाक देव मिसांव दिवन पाठयता. आनी हे मिसांव शार्ती पावोवंक देव त्या मनशाक आकारता, ताका सशक्त करता. आनी तो सशक्त जाल्या उपरांत ताका हे मिसांव शार्ती पावोवंक देव पाठयता. आयज पवित्र सभा बागेवन जुआंव बातिस्ताची दोबाचीक परब समोरुमता. ताकाय ह्या संवसारांत देवान मिसांव दिवन पाठयलें. आनी ताचें मिसांव कितें आसलें काय? ताचें मिसांव जावन आसलें देवाचो मेंढरो कोण तो दाखोवंक आनी ह्या देवाच्या मेंढऱ्याक वाट तयार करूंक. आनी आमच्यान म्हणूंक जाता जुआंव बातिस्तान हें देवान दिल्लें मिसांव पुर्तेपणी शार्ती पावयलें. आनी देखूनच ह्या ताच्या सोडवणेच्या वावरांत जें ताचें योगदान आसा देखून पवित्र सभा ताच्या जल्माची दोबाचीक परब समोरुमता. आमी जर बारीकसाणेन पळयलें जाल्यार आमी सांता भक्तांच्या जल्माचो दीस समोरुमना, आमी तांच्या मरणाचो दीस समोरुमता. पूण जुआंव बातिस्ताक सोडवणेच्या वावरांत जें खेरीत योगदान आसा तें मनान धरून पवित्र सभा ताच्या जल्माचोय दीस समोरुमता. आनी हे मिसांव जुआंव बातिस्त आपणाच्या जिवितान शार्ती पावयता आसतना 3 तत्वांचेर आदारून ताणें आपणाचें जिवीत वो आपणाचें मिसांव शार्ती पावयलें अशें आमच्यान म्हणूंक जाता. पयले सुवातेर तो एक काळजीदार प्रवादी कसो जियेलो. दुसरे सुवातेर तो एक खालती प्रवादी कसो जियेलो. आनी तिसरे सुवातेर तो एक खुशाल प्रवादी कसो जियेलो. आयचें पयलें वाचप आमी इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें आयकलां. आनी इजायास प्रवादी सर्वेस्पराच्या सेवकाची खबर करता. आनी तो म्हणटा, सर्वेस्परान म्हाका पाजलोल्या बाणा सारको केला. म्हजें तोंड ताणें तोरसादी सारकें केलां. आनी अशें करून सर्वेस्परान आपणाक पोत्यांत लिपोवन दवरलो अशें सांगता. आनी फावो त्या वेळार आपणाचें मिसांव करूंक सर्वेस्परान आपणाक पाठयलो म्हूण तो सांगता. आनी मिसांव जी येता आसतना हो इजायास प्रवादी त्या चाकरा विशीं उलोवन म्हणटा, ताणें म्हणलें फकत जाकोबाकूच तुवें आपणाची खबर सांगल्यार पुरोना. प्रितुमेच्या शिमा पर्यान म्हजी सोडवण पावोवचे खातीर हांव तुका राष्ट्रांचो उजवाड करतलो. हें जावन आसलें सर्वेस्पराचें उतर त्या चाकराक. आनी हेंच उतर आमच्यान म्हणूंक जाता देवान जुआंव बातिस्ताक फावो केलें. देवान ताका पाजलोल्या बाणा सारको केलो. देवान ताका कांय काळ ओरोण्यांत लिपोवन दवरलो. आनी फावो तो वेळ येतूच जेजू क्रिस्ताची वाट तो तयार करूंक उक्तेपणी प्रवचन करूंक लागलो. मन बदलणेचें स्नान दिवंक लागलो. आनी अशें करून ताणें जेजूची वाट तयार केली. जे देवान आपणाक मिसांव दिल्लें तें ताणें शार्ती पावयलें. आनी आमच्यान म्हणूंक जाता जुआंव बातिस्त हें देवाचें मिसांव फुडें व्हरता आसतना एक काळजीदार मनीस कसो तो जियेलो. लुकाच्या शुभ वर्तमानांतलो 3रो आवेसवोर जर आमी वाचलो 6, 7, 8 ह्यो वळी जर वाचल्यो जाल्यार थंयसर आमकां मेळटा वेगवेगळो लोक ताचे सरशी येता. पातकी मनशां आसलीं तीं येतात. तीं ताका विचारतात आमी कितें करचें. तो म्हणटा, तुमचें मन बदलात आनी नवें जिवीत जियात. जे कोण फारिजीव आसले, धर्मशास्त्री आसले जावं सैनीक आसले ते येतात. तो म्हणटा आमी कितें करचें. आनी तो तांकां म्हणटा, देवाची सोडवण तुमी अणभवचे खातीर
तुमी तुमचें मन बदलात. हेरोद पातशाय जेन्ना पातकान जियेतालो तेन्ना तो काळजीदार जाता. हेरोदीचें पातक ताच्या तोंडार मारता. तो पोदवेन बोल्लोलो मनीस आपणाक घडये बंद कोण फाव जातली, घडये मरण फाव जातलें हे भिरांत ताका आसली. पूण तरी आसतना तो भियेना, पूण काळजीदारपणी ताचें पातक ताच्या तोंडार मारता. एक काळजीदार प्रवादी कसो जुआं बातिस्त जियेलो. आयचें दुसरें वाचप बागेवन पावलोन धर्मदुतांच्या इतिहासांतलें आमी आयकलां. आनी थंयसर बागेवन पावलो जुआं बातिस्ता विशीं बरोवन म्हणटा, ताणें देवाच्या मेंढऱ्याक दाखोवन दिलो. आनी जुआंवाची उतरां तो थंयसर उच्चारून आमकां सांगता. ताणें म्हणलें, ताच्या वाणाच्यो वादयो सोडूंक पासून हांव पुरतो न्हय. तो जेजू क्रिस्ताची वाट तयार करूंक आयलोलो. लोक ताका मेसियासूच कसो धरतालो, पूण तरी आसतना जुआं बातिस्त खालतीकायेन म्हणटा, तुमी समजतात तो हांव न्हय. जो कोण येवचो आसा ताच्या वाणांची वादी पासून सोडूंक हांव पुरतो न्हय. आनी शुभ वर्तमानांत आमी पळयता जुआं बातिस्त खुशालकायेचो मनीस. आनी कित्याक लागून खुशालकायेचो मनीस काय? आयचें शुभ वर्तमान आमकां सांगता. जेन्ना तो जल्मता खुशालकाय भोगतात, जावं ताची आवय बापूय, जावं ताची शेजाऱ्यां. आनी देखून खुशालकायेन भरून ताचे आवयक पोरबी दिवंक तीं येतात. लुकाचें शुभ वर्तमान 1:44 वळ. ह्या बाळकाक आमकां जेन्ना सायबीण माय एलिझाबेथीक भेट करूंक वेता तेन्ना थंयसर देवाचें उतर आमकां सांगता. सायबीण माय जेन्ना भेट करूंक गेली तेन्ना एलिझाबेथीच्या कुसव्यान खुशालकायेन त्या बाळकान उडी मारली. हे भाशेन एलिझाबेथ सायबीण मायक सांगता ताणें खुशालकाय जेजूची अणभवली. त्या उपरांत जेन्ना ताका नांव दिवचें आसलें, ताका नांव जाकारियास दिवंक सोदताले. पूण जेन्ना एलिझाबेथ आनी जाकारियास सांगता ताका जुआंव हें नांव दिवंक जाय, आमी पळयता जाकारियासाची जी जीब दवरलेली ती जीब सुट्टा. आनी त्या उपरांत जाकारियास खुशालकायेन देवाची तुस्त करूंक लागता. आमच्यान म्हणूंक जाता जुआं बातिस्त खुशालकाय अणभवतलो आनी खुशालकाय दितलो मनीस. आनी अशें आसतना आमी नियाळ करता तेन्ना बागेवन जुआंव काळजीदारपणान खालतीकायेन वो खुशालकायेन कित्याक लागून जियेलो काय, वो कोणा खातीर जियेलो काय? जेजू क्रिस्ताक लागून जेजूची वाट तयार करूंक बागेवन जुआंव बातिस्त काळजीदार जालो. ताका काळजीदारपणी गोवाय दिवंक गरज आसली, कित्याक लोकांची मनां बोलदूंक जाय आसली, लोकांक जेजू सरशी हाडूंक जाय आसले. आनी देखून तो काळजीदार जालो. जेजू क्रिस्ताच्या देवपणाक लागून तो खालती जालो. जेजू क्रिस्त देवाचो पूत, आपूण ताचे सरशी कांयच न्हय हें ताणें वळखून घेतलें आनी देखून तो खालती जालो. आनी तिसरे सुवातेर जेजू क्रिस्ताच्या आसण्यांक लागून तो खुशाल जालो. जेन्ना सायबीण मायच्या कुसव्यांत तो जेजूचें हाजीरपण वळखता तो खुशाल जाता. जेजू क्रिस्त आपणा फाटल्यान येतलो आनी देवाचें मिसांव फुडें व्हरतलो म्हूण तो खुशाल जाता. जेजू क्रिस्ताच्या आसण्यांक लागून जुआं बातिस्त खुशाल जालो. आयज जेन्ना बागेवन जुआं बातिस्ताची आमी परब समोरमता तेन्ना आयज आमकां जण एकल्याक देवाचो उलो ताचे भाशेन आमी काळजीदार प्रवादी जावं. आयज आमकां क्रिस्तांव मनशांक काळजीदार जावप म्हणल्यार एक आव्हान. जेजूक गोवाय दिवंक आमकां जण एकल्याक आपोवणें आसा. आनी देखूनच जेजून आमकां ही आज्ञा दिवन म्हणल्या मातेवाच्या शुभ वर्तमानान 28 व 19 वळीन सगळ्या संवसाराक वचात आनी शुभ वर्तमान परगट करात आनी म्हज्या नांवान पवित्र स्नान दियात. ही देवाची आज्ञा, जेजूची आज्ञा आमकां सगळ्यांक लागू जाता. पूण आयच्या काळार क्रिस्तांव मनशां कशी जिवंक आमकां घडये जायतें अवघड जाता. घडये आमच्या गोंयांत तितली आमकां अवघडाय अणभवूंक पडना, पूण गोंया भायर जायत्यो अवघडायो क्रिस्ती भावार्थ्यांक अणभवच्यो पडटात. पूण अशें आसतनाय जेजू क्रिस्ताक गोवाय दिवंक आमकां जण एकल्याक आपोवणें आसा. आनी आव्हानाच्या वेळार लेगून जेजू म्हणटा तुमी भिवचें न्हय. लुकाच्या शुभ वर्तमानांत 12 वळीन जेजू सांगता जेन्ना तुमकां तुमच्या फुडाऱ्या मुखार व्हरतले तेन्ना तुमी भिवचें न्हय. पवित्र आत्मो कितें उलोवचें तें तुमकां सांगतलो. काळजीदार जावंक, काळजीदार क्रिस्तांव मनशां कशीं जिवंक आमकां जण एकल्याक बागेवन जुआं बातिस्त स्फूर्ती दिता.
दुसरे सुवातेर ह्या समाजाची काळजीदार नागरिकां कशी आमकां जिवंक आपोवणी आसा. क्रिस्तांव मनशां कशी आमच्या भावार्थाक गोवाय दिवंक आमकां जबाबदारी आसा जाल्यार ह्या समाजाची जबाबदार नागरिकां कशी ह्या समाजाची राखण करूंक आमकां जण एकल्याक जबाबदारी आसा. आयज आमी आमच्या समाजाचेर नदर मारली जाल्यार आमी पळयता मनशाची सत्तेक आयज मान ना. जावं ती सत्या आमच्या खासगी जिवितांत, जावं ती सत्या आमच्या समाजीक जिवितांत, जावं ती सत्या आमच्या राजकारणीक जिवितांत. आमी पळयता जावं आमी अमक्या मनशाक मत मारून वेचून हाडटा पूण तो मनीस ते पार्टीचो कसो जियेना. जायत घडये आयच्या काळार लोक प्रोटेस्ट मारतात, लोकांक प्रोटेस्ट मारूंक सोत्याना. लोक घडये कितें बरोवंक सोदतात तांकां सेडिशन हो कायदो लावन तांकां देशद्रोही कशें धरतात. आमच्या गोंयांत लेगून गरज नासतना घडये NSA हें एक्ट हाडलेलें आसा. आनी अशे तरेन आमची समाजीक सत्या जी आसा, जो फ्रिडम आमकां आसा, ताचेर आक्रमण केल्लें आमी पळयता. आनी असल्या वेळार आमी अशींच ओगी रावून बसलीं जाल्यार कोणाचोच विकास जावचो ना. आनी जरी तर खरेपणी आमी आमचो विकास करूंक सोदता जाल्यार जुआं बातिस्ता भाशेन काळजीदार जावंक आमकां उलो आसा. तर जुआं बातिस्ताची देख घेवन पयले सुवातेर आमी काळजीदार क्रिस्तांव मनशां जावया आनी दुसरे सुवातेर काळजीदार समाजाची नागरिकां कशी जिवंक प्रयत्न करुया. दुसरे सुवातेर जुआं बातिस्त खालतो जालो. ताणें म्हणलें आपूण जेजूच्या वाणांची वादी देखून सोडूंक आपूण पुरतो न्हय. आमी आमच्या जिवितान खालती जावंक प्रयत्न करुया आनी खालती 3 स्तरांचेर आमी जावया. पयले सुवातेर खालती देवा सरशी. आमकां जाकोबाची चीट सांगता 4थ्या आवेस्वरान 6वे वळीन देवाक आनी गोरवाक पडना, देव गोरवाक जळटा आनी जो कोण खालती जाता त्या मनशाक देव दया दाखयता. आमी देवा सरशी खालतीकायेन वचुया. दुसरे सुवातेर आमच्या पेल्या सरशी आमी खालती जावया. जे भशेन आमी आमच्या जिवाक मान दिता तेच भाशेन आमी पेल्याच्या जिवाक मान दिवंक जेजू आमकां आपयता. आनी देखूनच जेन्ना बागेवन आगोस्तिनाक कोणें विचारलें सगळ्यावून क्रिस्ती धर्मांतले 3 वर्ते शेगूण खंयचे, ताणें 3 फावटी खालतीकाय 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 अशें म्हणून खालतीकाय हो सर्वश्रेश्ठ शेगूण म्हूण ताणें आमकां दाखोवन दवरला. तर आमी आमच्या दिसपट्या जिवितान पेल्या सरशी खालती जावया. आनी तिसरे सुवातेर आमी आमच्याच स्वताच्या जिवा सरशी खालती जावया. आनी स्वताच्या जिवा सरशी खालती जावया म्हणटा आसतना आमी आमकांच आसा तशी मानून घेवया. तर बागेवन जुआं बातिस्त आमकां खालतीकायेचो नमुनो. आनी तिसरे सुवातेर आमी जुआं बातिस्ता भाशेन खुशालकायेची मनशां जावया. जेजूचे आसणें आमकां ही खुशालकाय फावो करता आनी ही जेजूचे आसणें आमी अणभवल्या उपरांत ताची खुशालकायेन आमी भरूंक जाय. आनी ही जेजूचे खुशालकायेन आमी भरल्या उपरांत हे खुशालकायेचें दुसऱ्यांक गोवाय दिवंक आमकां आपोवणें आसा. आमी क्रिस्तांव मनशां म्हणटकूच आमच्या दिसपट्या जिवितांतल्यान जेजूची खुशालकाय दुसऱ्यांक वांटूंक आमकां आपोवणें आसा. जेजू आमकां आमी जर लुकाच्या शुभ वर्तमानांत 5वो आवेस्वर 34 आनी ताचे फुडल्यो वळी वाचीत जाल्यार जेजू म्हणटा जेन्ना न्हवरो तांचे मदें आसा ती उपास करची नात, ती दूख करची नात, पूण ती खुशाल आसतली. आनी मातेवाच्या शुभ वर्तमानांत 28व्या आवेस्वरान 20वे वळीन जेजू आमकां सांगता संवसार सोरोपर्यान हांव तुमच्या सांगाता आसा. जरी तर संवसार सोरोपर्यान जेजू आमच्या सांगाता आसा जाल्यार आमी दिसपटी खुशाल मनशां जावंक जाय. देखूनच बागेवन पावलो फिलिपकारांक बरोवन 4थ्या आवेस्वरान 4थे वळीन म्हणटा हांव तुमकां सांगता सोम्या सोवे सदांकाल खुशाल रावात. नव्यान सांगता खुशाल रावात. दिसपटी खुशाल रावूंक आमकां आपोवणें आसा. आनी जेन्ना ही जेजूची खुशालकाय आमी अणभवली ही खुशालकाय दुसऱ्यांकूय दिवंक आमकां जण एकल्याक आपोवणें आसा. तर ह्या मिसांत वांटो घेता आसतना आनी बागेवन जुआं बातिस्ताची दोबाज्यान परब समोरमता आसतना आमच्या जिवितांत आमी कितें करुया ताचे भाशेन काळजीदार प्रवादी जावया. ताचे भाशेन खालतीकायेची मनशां जावया आनी ताचे भाशेन देवाची खुशालकाय अणभवून हीच खुशालकाय दुसऱ्यांक दिवंक प्रयत्न करुया.
आमचो बावार्थ ह्या वेळार उच्चारुया. सोतमंतान देवा, सोतमंतान देवा, सोरपोतदार बापा, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रोजनाऱ्याक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवीं सांबाळलो, आंकवार मारये ताणें सोडलो, पोंच पिलाता काल ताणें कोस सोंसले, ताका कुर्सार चडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मदीं देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सोरपोतदार देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय, थंय तावन जिवी आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करून घेतलो. सोतमंता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सुबेक, भोगतांचो एकदार, पातकांचें मोक्षण, कुडीचें जिवणपण, सासणाचें जिवीक. आमेन. बाबा भयणारो, बागेवन जोआम बातिस्ताची देख घेवन आमचें चालतें जिवीत जियेतना काळजीदारपणान, खालतीकायेन आनी देवान दिल्ली कुशालकाय घेवन जिवंक आनी जेजूचे नीज गोवाय आमी जावंक हे वेळार काय आमची मागणी त्याच जेजूच्या हातान घालून आमा सोमेस्तां खातीर मागुया. आमच्या धोर्मीक फुडाऱ्यांनी आपले प्रवादीक कार्या ओळखून काळजीदार जावंक आनी आपल्या हाताखाल आसलोले पोरजेक ह्याच काळजीदारपणान चलोवंक शिकूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. दोयाळ बापा, आमची मागणी आयक, आमची मागणी आयक बापा. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी आपली जबाबदारी ओळखून निस्वार्थीपणान पोरजेची सेवा करूंक आनी पोरजेच्या फायद्याक पडटले निर्णय घेवंक तांकां पवित्र आत्म्याचो उजवाड मागुया. दोयाळ बापा, आमची मागणी आयक, आमची मागणी आयक बापा. फाटले 1.5 वरोस आख्खो संवसार कोविड-19 हे पिडे आड झुजता. तोर देवान आमची काकलूत करून हे पिडेंतली आमकां निवारूंक हे पिडेंत आसलोल्यांची सेवा करतात त्या सगल्यांक राख म्हूण देवा लागीं मागुया. दोयाळ बापा, आमची मागणी आयक, आमची मागणी आयक बापा. बावतिजमा दिसा तावन आमी सगलीं प्रवादी जाता. समाजान कसले तरेचें वायट वसता तांचेर आमी निशेध मारूंक आमकां बापाचो आदार मागुया. दोयाळ बापा, आमची मागणी आयक, आमची मागणी आयक बापा. बागीवोन जुआंव बातिस्ताचे मोजोतीन सोमेस्त आमच्या फिरगोजकारांचेर बापाची उपोट बेसांवां पडूंक बापा लागीं मागुया. दोयाळ बापा, आमची मागणी आयक, आमची मागणी आयक बापा. सर्गींच्या बापा, तुज्या पुताच्या पावलांनी चलूंक तूं आमकां सगळ्यांक उलो करताय. भाग्योंचो बातीस जावन आसा आमकां दीक. ह्या भाग्यवंताच्या पावलांनी आमी चलून सदांच जेजूचे नीज साक्षीदारां आमी जावंक पावूं. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी.
ताना तयारी वेळार आमी गीत गायतले C14 पेज 34 C14. मोच्या भयणी भवनो तुमचे आनी मोचे बलिदान सूर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावन म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आंगाक पवित्र सभेच्या आदाराक सर्विस्पूर मानून घेवं. देवा आमच्या बापा, स्नान दातारा बागिवंचो आव्हान संवसाराचे पाप काडटल्या मेंढऱ्याक दाखोवन दिलो. ह्या स्नान दाताराचो जल्म संतोषान समोर म्हूण त्याच निश्कळोंक मेंढऱ्याक आमी तुका भेटूंक आयल्या. ताच्या रोगतान आमकां उदीक निर्मळ कर आनी आमचे उदेशी तो दुलोब मेंढरो जेसू सर्व मनशाचो एकलोच सोडवंडार म्हूण आमच्या काळाच्या मनशांक दाखय. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळसा उबारोया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवा दिनवासुया. उयोशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारांनी सासनाच्या देवा, सोर्व काळ्यांनी सोर्व थाय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वसूंक फावो. हो कायदो निधीचो आनी आमच्या फायद्याचो ताची वाट तयार करच्याक आपले मायेच्या कुसव्यांत आसतनाच स्नान दातारा जुवांक तुवें संस्कारलोय आनी जल्मा आयिल्ल्या सोर मनशां परस व्हडतो मान ताका फावो केलोय. आपल्या जल्मान ताणें जायत्यांक संतोश हाडलो आनी आयिल्ल्या सोडवंडराक जल्माच्या आदींच ओळखून आपल्या आवयच्या कुसव्यांत अनुदान तो उडलो. संवसाराचे पाप काडटल्या मेंढऱ्याक आमच्या सोडवंडराची क्रिस्ताक सगळ्या प्रवाद्या मदीं ताणें एकल्यानूच दाखोवन दिलो. जॉर्दान न्हंयच्या उदकांत ताणें पवित्र स्नानाच्या घोडणाराक स्नान दिलें. अशें व्हांवन तें उदक आमचे भुमींतले सर्गीच्या जिविताची जोर जावंक पावली. शेवट पर्यंत तो रावलो विस्वासी आनी मोर घालून आपल्याच रोगताची मोरनांत लेगून उजवाडाक ताणें साक्षी दिली. देखून सर्गीच्या दुतां भोगतां सांगाती पृथ्वेर तुका वाखाणून निरोंतरी तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी गायता.
बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वसून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हडी, ओ तुमी सुमेस घेयात आनी कयात. ही मोची कूड तुमचे पासोत समोर पुंची. तेच पुरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वसलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळी, तुमी सुमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगदाची काल्स, नव्यांनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे बसत आनी सुमेस मनशा बसत तें वारोवतली. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोड परगोटोया. सोम्याची सूख तुझे मोरोड आमी समोर उक्तां. तुझे पुनर्जीवनपण आमी परगोट्टां. तुझ्या येण्याक आमी उद्रेकतां. बापा जेजूच्या मोन्नाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वसता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भागिवन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमुखान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवांसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परसळीत मुखामोळ पळयोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माये सांगाती, बागेवंत जुजे तिचो भोव निर्मळ पोती, बागेवंत धर्मदुतां, बागेवंत जुजेवाज, बागेवंत सुवांव आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगल्या भोगतां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याची सुवरवीं, त्याची सुसंगता, त्याची सुथाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा, सर्वंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. भयणी भावांनो, पवित्र स्नानाच्या संस्कारा वरवीं जेजून आमकां सगळ्यांक एक कार्य दिल्लें आसा. जोआन बातिस्ताची देख घेवन काळजीदारपणान, खालतीकायेन आनी कुशालकायेन हें कार्य फुडें व्हरूंक आमकां जेजूचोच आदार मागून ताणें शिकयलोलें प्रार्थोन दीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं,
तुझी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिताव. तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडूं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवोज काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या ण्यांक आमी बोरवाशान उतरेकताव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवटकी पुर्वी आनी मोहिमा तुजीच सासनाच्या सासना. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक पळय. तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावर्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तुंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सुमयाची शांती सदां काल तुमची सोवी आसूं. तुमचेय सोवे आसूं. एकामेकाक जेजूची शांती दिवया. भाग्योन जोआम बातिस्तान परगट केल्लो तो देवाचो मेंढरो हो पळय आसा. बावार्थान ताच्या जेवणांत आमी वांटो घेता. ती सगळीं आमी सुभागी. सुमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळची. क्रिस प्रसाद शेवताना आमी गीत गायतल्यो. D43 पेज 71. D43.
प्रार्थूया. बोवोर्थ्या देवा आमच्या दोयाळ बापा, बागेऊन जो स्नान दाताराची जोल्मा परोब आमी आयज संतोषान सोमोरोमली. सोडबोंडारा मुखार सारको खालतो जावन ताच्या वाणाची वादी सोडूंक आपणाक फावना म्हूण ताणें ओळखून सांगलें. ताची देख घेवन आनी ह्या पवित्र जेवणाचे कुरपेन आमी ओदीक ओदीक ल्हान जावंक आनी आमचे जिणेंत जेजू वाडोत वाडोत वचूंक निर्मी म्हूण विनोर्म काळजान आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवे. प्रितीच्या भयणी भावनो, आयज व्हडा दोबाच्यान ही आमची फिरगोजींत बागेऊन जोआंव बातिस्ताची परोब आमी समोरुमल्या. खास फिरगोजींत येवन मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेवंक आमकां सोयेक मेळूंक ना. तरी आसतना ह्या रिकॉर्डिंगा वरवीं आमकां ह्या बलिदानांत वांटो घेवंक सोयेक मेळ्ळें देखून देवाक आमी दिनवासुया. आयज ही परोब आमी समोरुमतना फादर एंटनी, फादर मर्विन आनी म्हज्या नांवान तुमकां भावार्थाची परोब हांव दिता. ही परोब जावन दी आमकां एक सोयेक बागेवंत जोआंव बातिस्ताची देख घेवंक आनी सदांच जेजूच्या पावलांनी चलून सोडवण जोडून घेवंक. ही आशा आमच्या मनांत सदांच आमी बाळगुया आनी त्या प्रमाणे जिवंक आमी वावुरया. खेरी भाशेन CCR TV, प्रुडंट मिडिया आनी साल TV हांगासर येवन हें रिकॉर्डिंग तुमी केल्ल्यान तुमकां खेरी भाशेन आमी दिनवासता. सर्वेस्पूर तुमची सोवे आसूं. सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. बागेऊन जोआंव बातिस्ता भाशेन काळजीदारपणान, खालतीकायेन आनी कुशालकायेन जिवन बापाचें मिसांव आमी फुडें व्हरूंक तुमकां सगळ्यांक ताच्या पुताच्या नांवान धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Anci paso